देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें ताचे सरशीन आपयलें आनी तेय ताचे सरशीन आयले. आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर तांकां ताणें वेंचलें. आज भाव भयणीनो, जेजू दोंगरार चडला. जेजू क्रिस्त कल्वारी दोंगरार चडला आनी त्या कुर्साच्या त्या जैता वरवीं त्या कुर्साच्या मोगा वरवीं आम्हा सर्वांकी ताणें ताच्या कुशीक आकर्शीत केलां. आनी कोण ताचे थंय आकर्शीत जाता ताच्या लागीं आमकां वचूंक जाता. त्या कुर्साच्या मोगा वरवीं मात्र ताचे लागीं रावूंक आमकां जाता आनी आम्हा सर्वांकी ताच्या सांगाता रावूंक आनी ही सुवार्ता ही बरी खबर आमी परगट करूंक जेजू काल्वारी दोंगरार चडला. कित्याक देवा मदलो आनी मनशा मदलो मध्यस्थ जावन जेजू क्रिस्त त्या 3 किल्यांचेर उमकाळटा. आनी हो सल्लो देवान मनशा कुळांतय हो नवो सल्लो केला. जेजू क्रिस्तच तो सल्लो जावन आसा. आनी बाप म्हणटा, हो सल्लो करता आसतना त्या दिसा उपरांत इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हांवें करचो तांच्या मनांत म्हजी नियमां हांव घालतलो. तांच्या काळजाचेर हांव ती बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. सर्वेस्पराक वळखून घे म्हणून कोणेय गांवकाराक वा आपल्या भावाक सांगचो ना, कारण तांचे मदलो एकलो ल्हान आनी व्हड सक्कड म्हाका वळखतले. वय भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाक वळखूंक आमकां एक व्हडलो अवकाश आनी ताची नियमां आज भायल्यान पाडूंक न्ही, बगर काळजांत तो बरयता आनी केदाळांय जाता. जेजू क्रिस्ता थंय मावार्थ दवरता आसतना आमकां ताच्या पवित्रत्या मुखांतर आमच्या काळजांत तो बरयता. हे नवे नियम पवित्रत्म्याचे नियम आमचे भितर येता, मात्र न्ही आमच्या मनांत ताची नियमां आमच्या काळजाचेर ती बरयलेलीं आसात. वय भाव भयणीनो, आज आमच्या मतींत आमच्या मनांत ही नियमां येयचे जाल्यार खंयची नियमां? संवसाराची न्ही, धर्माची न्ही, बगर पवित्र आत्म्यान दिवची ती नियमां. एकच नियम, मोग करचे नियम. देवाचो मोग करचो आनी एकामेकाचो मोग करचो. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान हें करूंक आमकां कोणेय सांगिचें म्हणना, तर आमच्या मतीन तें हाडया भाव भयणीनो. आमच्या काळजाचेर तें बरोवंक आमी सोडया. केदाळांय जाता. केदाळां जेजू क्रिस्ता थंय आमी भावार्थ दवरता तवळ हें आमचें थंय जारी जाता. आनी जेजून म्हळां, सक्कड म्हाका वळखतले. वय, सगळ्यांचो सोडवणदार एकच जेजू क्रिस्त 7 जाणां जावंक आमकां उलो दिवन आसा. सक्कड मनशांनी सर्वांनी जेजू क्रिस्ताक जाणा जायचें आनी थाराण जोडीचें. हीच बापाची कुशी जावन आसा. आमेन.